बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, श्रेष्ठ बडव्यांचे महादेवदूताचे फेस्त आज आमी सबरम तुमच्या ह्या वेळार आमी सगळी पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनाक सांगता मेळ्ळ्या. कीर्तनकार आमकां सांगता कीर्तन 130:8 ह्या कीर्तनांत सुरस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दिता, तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता, तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडता. सर देवदूता संगी मेळोन सरस्परा देवाची स्तुती आमी गावया, ताका आमी वाखारया. गावनू गीत आमच्या गायनाच्या बुकान तावनू गीत संको ये 19 पान संको 20:9. देवा बापा आराधन करता, जेजू सोम्या आराधन करता, पवित्र आत्म्या आराधन करता. देवा बापा आराधन करता, भिंबीर पडो नमस्कार करता. केरुबांचेर वस्ती करतेल्या परमपवित्र पदवेदारा आराधन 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 तुका देवा बापा. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू सोम्या आराधन करता, तुझे समोर आम्ही सरपडता. आमच्या काळजानी रास करतेल्या दयाळ मोगाळ सडवंदारा आराधन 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 तुका जेजू सोम्या. Alleluia, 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 Alleluia. देवा पवित्र आत्म्याक आमी आराधन करिया. सस्तांग पडोवन ताका आमी वंदिया. आमी ताचे पवित्र मंदिर जावन आसा आनी ह्या मंदिरांत तो सदांच जिवंक आशेता, आमकां कृपेन बरोवंक आशेता, पराक्लीत जावन आमची मजत करूंक आशेता. त्या देवा पवित्र आत्म्याक आराधन करून आमचे जिवीत ताका आमी भेटया. पवित्र आत्म्या आराधन करता, सस्तम पडो तुका वंदिता. पवित्र आत्म्या आराधन करता, सस्तांग पडो तुका वंदिता. टेंपलांत आमच्या सदा वस्ती करच्या, पराक्लिता आणि कृपेवंत आराधन
पवित्रत्म्या Alleluia, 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 मगच्या भावनो भगिनीनो महा देवदूताची परब आज आम्ही संभ्रमत असताना त्रेका देवाक आम्ही ह्या वेळी वखाणूक त्रेक देवाक हरसूंक आम्ही सगळी हांगासर सांगता मेळ्ळ्या ह्या संदर्भार महादेवदूत हांच्या विशयान पवित्र पुस्तक आमकां कितें समजून दिता आनी महादेवदूत आनी सर देवदूत आमच्या जिवितांत हांचो पात्र कितें जावन आसा जें महत्व कितें जावन आसा म्हणल्या विशयांत थोडे संगती आज आमी समजूंक प्रयत्न करया पवित्र सभेची शिकवणूक कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च आमकां सांगता 328 या नंबरांत The existence of the spiritual non-corporeal beings that sacred scripture normally calls angels is a truth of faith. मगाच्या भाव भगिनीनो जावंक पुरो सबार जाणांक देवदूत या बडवे आमी म्हणटा या श्रेष्ठ बडवे महादेवदूत ही एक काल्पनीक चिंता म्हणल्यार बरी थोड्यांचे धोरण आसूंक पुरो पूण पवित्र पुस्तक आमकां ह्या विशयांत सारकी समजून दिता आनी पवित्र सभेची शिकोवणी आमकां सांगता की देवदूत एक आमच्या भावार्थाचें सत जावन आसा एक काल्पनीक चिंता न्ही बगार एक भावार्थाचें सत द विटनेस ऑफ स्क्रिप्चर इज as clear as the unanimity of tradition. जशें पवित्र पुस्तकांत महादेवदूता विशयांत या देवदूता विशयांत सांगलेलें आसा तशेंच पवित्र सभेच्या संप्रदायांती ही आमकां पळोवंक मेळटा आनी हाका दोनाकी परतो थाळ पडटा म्हणून पवित्र सभा आमकां सांगता तातूंत एक काल्पनीक चिंतप पवित्र सभेंत मागीर उब जाल्लें न्ही बगार पवित्र पुस्तकांत हाका सारकी बुन्याद आसा आनी हे आमी समजूं जाय मोगाच्या बाबून पवित्र पुस्तक आमी वाचता आसतना देवदूता विशयांत महादेवदूता विशयांत थंयसर सबार कडेन उल्लेख केल्ले आसा आनी त्या उल्लेखांत तांचो पात्र आमच्या दिसपडट्या जिवितांत कितें जावन आसा म्हणून आमकां समजता आमी 4 रितींनी थंयसर पवित्र पुस्तकांत देवदूता विशयांत या महादेवदूता विशयांत सांगलेलें आसा 4 संगती अपुरबायन थंयसर सांगल्यात पयल्यान पयलें महादेवदूत या देवदूत देवाचे ते सेवक जावन आसात या दूत जावन आसात दे आर द मेसेंजर्स ऑफ गॉड एक संदेश देवातावन मनशाक पावच्या खातीर वावुरचे तसले देवाचे दूत म्हणून आमकां सबार कडेन उल्लेख केल्लो आसा पवित्र पुस्तकांत दृश्टांताक आमी पळोवंक जाल्यार मोरये मायेक गब्रियल बडव्यान बरी खबर दिली म्हणून आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत पयल्या वचपरांत तशेंच तेच गब्रियल बडव्यान जकारियाकी बरी खबर दिली ताका दर्शनांत ताका कळीत केलें ताची बायल एलिझाबेथ
ताका पुताक प्रसूत जाताली म्हणून. मात्र न्ही जुजे की देवदूतान स्वप्ना मुखांतर कळीत केलें ते वशांती आमी वाचता. जेजूचे ते जिवंतपणा वेळार माथेवाच्या वांजेला आमी वाचता देवदूत येवन ही बरी खबर परगडता. थंयसर मोरी मगदलीन आनी हेर थंयसर आयलेली तांकां ते कळीत करतात. म्हज्या भाव भयणीनो, अशें देवदूत देवान दिवची ती खबर, देवाचो संदेश परगट करचे दूत म्हणून आमकां कळीत जाता. तशेंच देवाचे ते सेवाकी म्हणून सदांच देवाची सेवा करून देवाचे आराधन करचे ते सेवाक म्हणून पयत पुस्तक आमकां सांगता. इसाया प्रभूचो ग्रंथ वर्स 2-3 वळ काडले जाल्यार आमी थंयसर सक्कर देवदूत पवित्र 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 म्हूण घावन देवाची स्तुती करतात, ताची महिमा वाकांतात. तशेंच उगडापणाच्या ग्रंथांत आमी ते वाचता 5व्या वर्सार आनी 11व्या आनी 12व्या वळींत. तशेंच देवदूत अनेक रितीन आमकां ताची वळख कंदिला पयत पुस्तकान. ते जावन आसात आमचे राखण करचे, संरक्षण करचे जावन आसा. देवाच्या लोकाची संरक्षण करचे दूत, प्रोटेक्टर्स ऑफ गॉड्स पीपल ते जावन आसात. सभार कडेन ह्या विशयान आमकां उल्लेख मेळटा. आमी किर्तन 9 काडले जाल्यार 11 वळ आमकां सांगता. तशेंच निर्गमन ग्रंथ वर्सभर 20-3 वळींत पेद्रू थंयसर जैलांत आसल्या वेळार देवदूत ताका राखून वाडटा, भायर ते सारता. हें घडीत धर्मजगत पुस्तकांत वर्सभर 12, 14 आनी 11 म्हणसर आमी वाचता. तितले मात्र न्ही म्हज्या भाव भयणीनो, देवदूत आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमकां साल्वासावाच्या वाटेन आमकां चलोवन व्हरच्याक आमचे सांगाती जावन आसात म्हणून पयत पुस्तक आमकां सांगता. दुसऱ्या रायाच्या पुस्तकांत वर्सभर 19-30 आनी 5व्या वळींत थंयसर आसा. तशेंच उगडापणाच्या ग्रंथांत वर्सभर 12, 7, 9 ही आमकां उगडापें जाता. म्हज्या भाव भयणीनो, आनी ह्या वरवीं आमी चड आनी चड देवदूतांची आनी महादेवदूतांच्या संगतपणांत, तांच्या सहवासांत, चळवळींत रावचें भोव गरजेचें म्हणून पवित्र सभा आमकां शिकयता. सांत बाजील बापूरबायन सांगता, एंजल्स आर इनवॉल्वड इन एवरी एस्पेक्ट ऑफ आवर लायफ. देवदूत आमच्या जिविताच्या सक्कर संगतींनी ते मेतेर जावन आसात. अँड इन द गव्हर्नन्स ऑफ द युनिवर्स, सगळे संवसार चलोवच्या त्या कामांत तांचो तो पात्र आसा म्हणून भगवंत बेझील आमकां कळीत करता. तर म्हज्या भाव भयणीनो, हे भडवे आनी भडवे ह्या देवदूत वा महादेवदूत आमच्या जिवितांत तांकां विविध पात्र आसा म्हणटना कशें आमी त्यांच्या मुखांत आमच्या जिवितांत फळ जोडीचें हें आमी समजून घेवचें. पयल्यान पयलें ते आमचे राखणदार म्हणटा आसतना तांची राखण आमी मागचें. आमकां एक बापूरबायचे मागणें पवित्र सभेन दिल्लें आसा, राखण बडव्याक लागीं करचें तें मागणें. आमी जेन्ना ल्हान आसतना आमकां भुरगे प्रायर आमकां मस्त भेन दिसतालें आनी त्या आमकां भेन दिसच्या वेळार आमच्या वडिलांनी मलगडें सांगचें आसलें, भियेनाका पुता, तुजे सांगाता राखण बडवो येता म्हणून, तुका तो राखण व्हरता. आनी सभार कडेन आमी पळयलां ल्हान भुरग्याक अशें एका बडव्यान रावंदचे संगातपणा वेचे ती भितर आमी सभार पळयलां. म्हळ्यार एक व्हरतो संतोश आमकां भोगता, एक धैर्य आमच्या काळजान उदेता, बडवो म्हजे सांगाता आसा, तो म्हाका राखता, सांबाळटा. तातूंत आमी कितल्या व्हरत्या मोगान आनी भावार्थान ते मागणे आमी सदां करता. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गीच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या तबेन, म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख आनी सांबाळ म्हूण आमी त्या बडव्या लागीं आमी मागच्या जावन आसा. पवित्र सभेची शिकवण 336 ह्या विशयांत आमकां कळीत करता. मात्र न्ही आमी पथकाक सांपडनाशें ह्या ताळण्या तेंते सवाचेर आमी जैत वराशें आमी सदांच देवाच्या त्या बडवांची मजत मागोवंक पवित्र सभा आमकां उलो दिता. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, देवदूत या आंज बडवे या महादेवदूत देवाचे सेवाक संदेश हाडचे सेवाक म्हणटा आसतना ते देवाची खुशी कितें जावन आसा आमच्या जिवितांत ते आमकां कळीत करतात. हें आमी समजून घेवचें. देवाचे योजन आमच्या जिवितांत कितें म्हूण
आमी समजाजे तर देवदूत हे आमकां उगडापे करतात म्हण पवित्र सभा आमकां सांगता मोरये मायेक देवदूत गब्रिएलान येवन देवाचें येवजन उगडापे केलें ती देवाच्या पुताची आवय जावची आसा म्हणून तिका कळीत केलें आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो हो देवदूत आमकां सदांच दैवीक प्रेरण दितात देवाचें येवजन आमी स्विकार करूंक आमकां लाभचें तें प्रेरण तांच्या मुखार आमी स्विकार करची गरज आसा तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो देवदूत आमचे खातीर निरंतरी विनंती करतात ते राखण करतात आमचे मात्र न्ही आमकां संदेश दितात मात्र न्ही आमचे खातीर सदांच विनंती करतात आमचे मागणे कितें आसा ते देवा समोर व्हरूंक ते वावरून आसात उगडापणाचो ग्रंथ आमी काडल्यार रावस्वर 8 तिसऱ्या वळींत हांव 4थी वळ आमकां हे संगत उगडापे करता 4थ्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी देवाचे आराधन करता आसतना देवाची स्तुती करता आसतना देवदूतां संगी मेळोवन देवाची आमी स्तुती करची गरजेची जावन आसा पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी हे करता आमी कॉन्सेक्रेसाच्या मागण्याच्या पयलें प्रिफेस म्हणटा महाभारतांत थंयसर आसा थंयसर पवित्र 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 हे आमी गायता आसतना हें गायन जावन आसा देवदूतांनी महादेवदूतांनी केल्लें तें गायन तांचे संगी मेळोवन आमी त्रिएक देवाक हरसिता ताका आमी वाखणटा मात्र न्ही हर एक बोटी आमी आराधनाक सांगाता मेळटा आसतना आमी करचें आराधन मात्र न्ही आमचे संगी मेळोवन देवदूत महादेवदूती आराधन करून आसा निरंतरी ते आराधन करून आसा तांचे संगी आमी मेळटा आनी देवाचें आराधन करता 5व्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवदूत आमच्या जिवितांत आमकां सर वायटा विरोध झुजच्याक बळवंत करचे दूस जावन आसात आमी बापूरबायचे मागणे ते वळतोळ करचे आसा सा मिंगेलीक प्रे टू सेंट मायकल म्हणटा आमी आनी थंयसर त्या मागण्यांत आमी म्हणटा देवसराक आड रावोंक मागणें म्हणून थंयसर पवित्र सभेन ताका नांव दिल्लें आसा देवसराक आड रावोंक त्या मागण्यांत आमी म्हणटा श्रेश्ठ बडवे आसा मिंगेली आमच्या आत्मीक झुजांत आमकां सांबाळ देवसराच्या खोटेपणाचेर आनी पासाचेर आड येवंक आमकां आदार दी कितल्या पुरबायचे मागणें जावन आसा पळय मोगाच्या बापन घेवन मिंगेली ताका आमी उलो मारता देवसराक आड रावंक ताच्या पासांचेर जैत व्हरूंक आमकां आदार दी म्हूण मागता तितलें मात्र न्ही सवो ताचो पात्र जावन आसा पवित्र सभा आमकां सांगता देवदूत आमकां आमच्या सासणीक जिविताच्या त्या वाटेर आमकां चलोवन व्हरच्याक आदार जावन आसात लुकास वाजेल 16 वस्वर 20 आनी 22 वळींत आमी वाचता मोगाचे ते ग्रेस्त मनीस आनी लाजराचे ओपार थंयसर दिल्ले आसा त्या दुबळ्या लाजरासाक ताचे देवदूत येवन अब्रामाच्या गोपाक व्हरून गेले म्हूण थंयसर सांगला आमचे पैन मोगाच्या भाव भयणीनो सासणीक जिविताचे ते पैन त्या आमच्या पैनांत आमच्या सांगाताच आमकां आसचे आमचे महादेवदूत आनी देवदूत जावन आसात तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज महादेवदूतच्या ह्या परबे दिसा तांच्या आश्रयाकाल आदाराकाल आमी सदांच रावया आनी तांच्या आश्रयाकाल आदाराकाल आमी रावता आसतना खरेंच आमी देवाचें आराधन करूंक शकता आत्म्यान आनी सतान देवाचें आराधन करून देवाक आमी महिमा दिवंक शकता मात्र न्ही ससनाच्या जिविताच्या वाटेक आमी फुडें सरता महादेवदूताच्या आनी देवदूतच्या सर आदारान तर ह्या वेळी आमी परत संगता मेळया आनी देवाक हरसिया अर्गां दिवया आराधन करया गावन गीत जय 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 देवा बापाक जय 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 जेजूस क्रिस्ताक जय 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 पवित्र आत्म्याक जय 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 त्रिएक देवाक आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको B13 5 संको 40 पेज नंबर 40 B13 जय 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 देवा बापा जय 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 जेजू क्रिस्ता जय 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 पवित्र आत्म्या जय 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 त्रिएक देवा जय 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 देवा बापा जय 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 जेजू क्रिस्ता जय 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 पवित्र आत्म्या
जय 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 त्रिएक देवा. सर्व अंजा संगी मिळून देवदूता संगी मिळून देवाची महिमा आम्ही गावया. ओढा तळाची स्तुती आम्ही करूया. ताका आम्ही वाखाणया, ताका आम्ही वंदिया. प्रत्येक जावन महादेवदूत आणि देवदूत आमकां दिल्ल्या बसत आणि आमच्या जिने पैनार आमकां गरज असलो सर्व आधार तांच्या मुखार लाभल्या बसत. आंजा संगी गावया आम्ही महिमा देवाची. आंजा संगी गावया आम्ही महिमा देवाची. ओढा ताळ्यान करया आम्ही स्तुती सम्याची. ओढा ताळ्यान करया आम्ही स्तुती सम्याची. जय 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 देवा बापा. जय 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 जेजू ख्रिस्ता. जय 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 पवित्रात्म्या. जय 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 त्रिएक देवा. सर देवदूता संघ मी मेळटा असताना संतोषान देवाक आमी अर्चिता. आमच्या काळजांत आमचे उपकार बावडून देवाक आमी वर्णीत हांव. संतोषाची गीतां गावून उल्हास्या देवा. संतोषाची गीतां गावून उल्हास्या देवा. काळजांतावून उपकार भावून दिनवास्या सोम्या. काळजांतावून उपकार भावून दिनवास्या सोम्या. जय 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 देवा बापा. जय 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 जेजू ख्रिस्ता. जय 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 पवित्रात्म्या. जय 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 त्रिएक देवा. जय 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 देवा बापा. जय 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 जेजू ख्रिस्ता. जय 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 पवित्रात्म्या. जय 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 त्रिएक देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या त्रिएका देवा तुका अर्घा स्तुती आणि महिमा आता आणि सदा सर्वदा. हालेलुया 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 हालेलुया. आमची सर्व त्या सवा आमच्या काळजाच्या त्रेग्या वेळार सम्या समोर आमी दवरया. आमच्या मध्ये जल्म दिवस आचरण करच्या सरभाव बनी पसोत आज आमी प्रत्येक जावन अर्घां दिवया. ताच्या पसत मागया. आज जल्म दिवस संभ्रमता अश्विनी लोबो बॅरीन. 60 वर्सां जल्मा दिवस ग्लॅडिस डिसोजा. 20 आणि 3 वर्सां जल्मा दिवस रेश्मा कॅरल लोबो UK. 60 आणि 7 वर्सांचो जल्मा दिवस मीरा रोडतावनू. आज संभ्रमता जेस्सी डिमेल्लो. तशेंच जल्मा दिवस संभ्रमता डॅनियल फुटाडो आणि शॅरल कोरिया मुल्की. ह्या आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी फाटयता. देवाची विस्नार आशिर्वादां आज सांचे तांच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. हांगासर आमकां सभाजन अर्गां दिवंक सांगला. तांच्या वैयक्तीक तशेंच कुटुंबा जिवितांत देवान उतुल्या सरगुरपे देना पासत. आज मुडबिद्रीतावन अर्गां दिता प्रकाश विल्मा लोबो. पेरिंतावन अर्गां पटयता अश्विनी लोबो. अर्गां दिता जोवान फेर्नांडीस. तशें निड्डोडिता अर्गां पटयता पॅट्रिक सिक्वेरा. देवान केल्ल्या स्वरूपकारां पासत अर्गां दिता वसंत आणि मरिटा फेर्नांडीस आणि कुटुंब बेंगलुरू. सा रफायलाक अर्गां दिता विल्शा सांगतोसू. सर महादेवदूतांक अर्गां दिता जोसेफ डिसोजा आणि कुटुंब तिरुपुरू. तशेंच सर महादेवदूतांक अर्गां दिता सिस्टर सेलेस्टीन बोंदेल. हांचे सवय मेळोवन आमकां सोम्यान केल्ल्या स्वरूपकारां पासत ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू.
प्रकाश सुम्या जेजू विविध सव पासून आमकां आज मागोवंक सांगलेलें आसा कश्टा दुकान आसलेल्या आमच्या भाव भयणीचो प्रत्येक जावन ह्या वेळार उडास करून तांचे पासून मागया आज आमकां कालातूर तावन तेसो पासून मागोवंक सांगला आशीष नाजरेत विवियन डिसोजा ताच्या तेसो पासून ताणें मागोवंक सांगलेलें आसा तशेंच बरे मार्क्स मेळचे पासून BSc एग्जामांत कुलशेकार तावन फिनिशा एनसी डिसोजा मागणे जाता तशेंच कुलशेकार तावन आज आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा एंटनी डिसोजा जे तेसो पासून फ्लाविया डिसोजा ज्या तेसो पासून बऱ्या भलायके पासून अनिता तावरो मटुंगा मुंबय जे तेसो पासून तशेंच बरोजिनिय संगाती मेळच्या पासून आज मागणे जाता सुनीता डिसोजा हांचे सगळे कोणी आमकां मागोवंक सांगला मागणी आमी बसयल्ली आसा तांचो उडास करून तांकां समेस्तांक ह्या वेळार सोम्या समोर आमी दवरया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या आयकमचें प्रार्थन येसोम्या आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाचें आमी उडास करया तांकां सासनाचो विशय आज आमी मागया आज प्रत्येक सण आमी मागता देवादीन मारिया आनी पाऊल मोंतेरो मुंबय देवादीन जॉन बॅप्टिस्ट डिकॉस्टा आनी स्टेफनी डिकॉस्टा कुलशेकर देवादीन ओसी मथायस देवादीन बेंजामिन आनी लिल्ली कॉन्सेसो किन्निगोळी देवादीन जोकिम पिंटो किन्निगोळी देवादीन पॅट्रिस डिसोजा आनी एलिजा कोदेयो देवादीन मार्ता आनी फेलिक्स मार्टिस देवादीन संतान फेर्नांडीस देवादीन ग्रेगरी लॉरेन्स मॉनिस मडंत्यार देवादीन एवजिन प्रवीण रस्किन्ना देवादीन क्रिस्टीन डिसोजा देवादीन जेराल्ड वास 7व्या वर्साचो उडास देवादीन फ्लोरा क्रास्ता त्रासी आनी देवादीन वॉल्टर आनी मनोहर कोर्नेलियो आनी पुलगतींतल्या आत्म्या पासून मागणे जाता सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट ह्या दिसा सवय आमची कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या मोगाच्या आंग सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकोदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या समेस्त बाबार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन म्हजें नांव जॉयस हांव कॅनडांत हांव आयिल्ली हांव येवंक कारण कालें म्हळ्यार हांव हांगा आयिल्ली अर्गां दिवंक जेजू कित्याक म्हण सांगल्यार हांव 2023 म्हाका GBS जाल्लें तुमकां गोता सागीन हांव म्हाका गोत्तू ना GBS म्हळ्यार गुलियनबेरी सिंड्रोम म्हणून ते एक रॅर सिंड्रोम ते म्हाका 2023 जुलायच्या 15 तारखेर अटॅक जाल्लें हांव कंप्लीट पॅरलायज जाल्ली कांय खंयचेय म्हजे हात जावं दी पांय जावं दी खंयचेय सेन्सेशन म्हाका नातलें कांय नातलें हांव वय स्टार्टींग पांयांच्या बोटान तावन रावन आयलें फूल बॉडी म्हजी फूल कांय एक शेक जायनातलें भशेन फूल तशेंच आसली हांव बेडरिडन जावन आसली सुमार 1.5 म्हयनो ICUंत आसली ताचे उपरांत 4.5 months हॉस्पिटलांत आसली कॅनडांत आसली ताचे उपरांत लागीं 1 वर्स हांव व्हीलचॅरार आसली म्हजी घोव म्हजी 2 भुरगीं आसात मस्त तांणी म्हजो सेवा केल्या सो आनी सगळ्या संवसाराचो लोक म्हज्या खातीर मागतालो कित्याक एक तर हांव टिचर जावन आसली म्हजी भुरगीं इस्कॉलाचीं भुरगीं आनी तशेंच म्हजी नेबर्सां म्हज्या कुटुंबाचीं सगळीं म्हज्या खातीर मागतालीं तुजी नणद हांगासर येवन डिवायन कॉल सेंटरान ती मागणी करतली वय म्हज्या खातीर ती मागणी करतली आनी तशेंच सुमार वय 1 वर्स हांव व्हीलचॅरार आसली ताच्या उपरांत वॉकरार चलताली फिजिओ स्टार्ट जालें म्हाका मसाज करूंक स्टार्ट केलें तशें ताचे उपरांत इल्लें इम्प्रूवमेंट जाली पूण त्या हांव केदां वेळा पॅरलायज जाल्ली एकदम सिरियस कंडिशनार आसली त्या टायमार हांवें मागोना कित्याक मागोना म्हळ्यार हांव अनकॉन्शियस आसलें एक
आनी एक काले म्हळ्यार म्हजे खातीर मोरी मागताली Praise the Lord. कित्याक हांव Hallelujah. सांगता हें म्हळ्यार आमी ल्हान तावन आमी तेस म्हणलो सुक्यानातले आमी बिलकुल आजुनी म्हजी भुरगीं सुमेत दिंबी घालून हात वयर कर जावं पुरो तुमी चिंतूंक बरो ही कॅनडा आसा ती तेर्स करतात गे हांव बरी करतात गे म्हणून आमी सांजेर सांगाता मेळना कित्याक तोकडांक काम आसता पूण सकाळीं आमी 5:30 उठ्ठा Praise the सकाळीं Lord. उठून सोर आतां अर्द घंटो आमी सदांय तेर्स करता सुकेना बिलकुल सुकेना आमी तेर्स त्या देखून म्हाका त्या दीस मोरी म्हजे खातीर मागोवन म्हाका धाडले म्हणून म्हाका खंडीत 100% बावर्ती आसा फाती येता Praise the Lord. Hallelujah. अर्गान जेसू होगलाब जेसू जय जय जेसू. ताचे उपरांत लास्ट इयर हांव गांवांक आयली गांवांक आयल्या जाल्यार म्हाका कोणें म्हणी दर ना आपूण हाडी विचारलें कित्याक म्हाका जायनातलें सोलोंकांनी सो म्हज्या घोव आनी हांव दोगांच आयिल्लें म्हजी माय इल्ली बरी म्हजी सासू माय बरी नासली सिरियस आसली त्या देखून आमी गांवांक आयल्या तिका पळोवन 1 म्हयनो रावली ताचे उपरांत म्हाका खंय वचोंक जायना कित्याक म्हळ्यार हांवें कोणाक डिपेंड जावन आसचें पडलें सो ताचे उपरांत आमी फॉरीन गेल्या ताचे उपरांत हांव रजा येताली सिकलीवर येता आसली घरांत आसली खंय ना हांव मागणें तेर्स म्हजें हर एक मागणेंत हांव करनासलें कित्याक म्हणून सगळ्यार हांव देवाक अर्गां मात दिवचें हांव कांय सांगनासलें कित्याक म्हणून सगळ्यार म्हाका ताणें बरें केलें परतून पाटी हाडलें म्हळ्या खातीर हांगा आयल्या उपरांत कितें जालें पयलें म्हाका आतां हांव चलतां पूण म्हाका हांगा येवच्या पयलें हांव शेक जातालीं अशें हांव उबें रावनातलें अशें शेक जातालीं कित्याक म्हाका बळ नासलें तितलें एक आतां हांगा आयिल्ल्या उपरांत हांव दोळे दंपूंक बिलकूल म्हाका जायनातलें खंडीत हांव दोळे दांपिनातलें पूण हांगा आयिल्ल्या उपरांत तशेंच म्हज्या माथ्याक हात दवरनी पाद्रेपान मागलें आनी म्हाका इतलें बरें दिसलें की हांवें तेदाच चिंतलें हांव संपूर्ण गूण जाली म्हणून Praise the Lord. Hallelujah. अर्गान जेसू होगलाब जेसू जय जय जेसू. पायांक वाणां घालनातली. हय ताचे उपरांत हांगा येवन रावून हांव कित्याक त्या पिल्लारा कडेन रावतली म्हूण सांगल्यार म्हाका बॅलन्स नासलें त्या देखून बाय चान्स हांव पडल्यार पाटी वचून ती रावी येत ना म्हणल्या खातीर हांव त्या पिल्लारा कडेन रावतली पूण देवाचे कले अजाप म्हूण गोतना हांव मुखार येवन रावतना म्हाका गोतना हांव खंय रावल्या म्हणून म्हळ्यार हांव अशें क्लॅप दिताली हांव पडोंकूच ना दोळे दमतना म्हाका कांय जायनातलें ना शेक जायनातली कांय ना हांव चिंतताली अरे हांव समाज जाली हिंगी म्हणून अशें दिसतालें म्हाका आजून म्हाका म्हज्या पांयांत सेन्सेशन ना म्हज्या हाताच्या तळवेर सेन्सेशन ना पूण इम्प्रुवमेंट जाता म्हूण सांगलां डॉक्टरान ताचे उपरांत हांव पांयांक वाणें घालून वयतालीं आजून हांगा येता म्हणसरी हांवें पांयाक वाणें घालून ते चलतलें हांव घरा भितरी पांयाक वाणें घालून कित्याक म्हाका जायना एक चूर पांय दवरले म्हणटा निसारताले पांय म्हजे ताका सेन्सेशन ना न्ही त्या देखून आनी म्हज्या पांयान कालें सरल्यार म्हाका कळनातलें तशें हांवें कालें करतली हांव वाणें घालून तांगा येताली फस्ट डे हांवें घाल्लें पाद्रापून पळयलें हांवें घाल्ली हांवें चिंतलें आतां कालें करचें घालचें की नाका कोणेंय घालून ना कालें करचें पूण न्ही देवाक कळटालें म्हूण चिंतलें त्या दीस घालें ताचे उपरांत हांवें वाणें वचून भायर दवरलें हांव खंय गेल्यार वाणें घालनातली ताचे उपरांत इवन म्हज्या हांगा काल्याक जेवणाक वेतना जावं दी कॉफी पियेतना जावं दी आनी खंय वाणें घालना कित्याक हांव हर एक स्टेप दवरतना चिंतताली यो पवित्र जागो हे हर एक स्टोन म्हाका सांगता की हे पवित्र त्या देखून हांव वाणें म्हळें घालनातली आतां जाल्यार पळया काली हांव वयर वेतना वाणें घालून वेता चप्पल घालून वेता ना जाल्यार हांव चप्पल घालून वचना त्या देखून हांवें काळजान तावन देवाक अर्गां दिवची ये 22 Nove ye gitami navaliami amcha sumya bandun taka bhakti nami harsiyami amcharaya कृत्या सौम्याची निजाकिवीची महिमा ताची करताम काविस्मी पृथ्वी दिनवासा ताची वडविकार रस्ता वागंता ताची बळवंकार सर्वेस्पराच्या समेस्त दुतानो ताची वाखाणणी करात देवाच्या सक्तेवंत सेवकानो ताचे उतर आयकोन ताच्या हुकुमाक पाळो दितल्यानो सर्वेस्पराक वाखाणात बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन
आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. मगाच्या भावानो भयणीनो, हेब्रेवांक बरयल्ले पत्र आवाजवार 1:14 सांगता, सगळे देवदूत देवाचे सेवाक नेंगी, बाच्या विजोडतेलांची सेवा करूंक म्हणून तांकां धाडिल्ले नेंगी. आज पवित्र सभा बगेवन मिंगेल, गाब्रिएल आणि राफाएल महादेवदूत हांचे परब संभ्रमता. खरेंचे देवाचे सेवाक जावन आसात. आमकां बाच्यावी जोडूंक, आमी बाच्यावी जोडच्याक आमचे संगी रावून आमची सेवा करूंक, देवाची सेवा ते करतात. मात्र न्ही, आमकांय संवसारी आमच्या पयनात आमची सेवा करूंक ते आमचे संगी आसात. ह्या महादेवदूतांक आज आमी मान करता आसतना तांच्या ससाय काल आमी सदांच रावून देवाक हरसूंक, देवाक वाखाणूंक गरज आसली कृपा आज आमी वागोवन घेवया. हें बलिदान देवाक मानवच्या रितीन भेटोवच्याक पदकां आमची वळखून आतां बोक्साने मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून, तोंडांत उसारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसोत बगेव सदांच अंकवार मुरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव, आमची काकूत करूं, आमची पदकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवदूतांचे आणि मनशांचे मन्यारपण तुवें संपूर्ण मांडावळीन थरायलाय, तर सरकार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करतात ते देव तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचे जिवीत राखो म्हणून आमी तुजे लागीं खालतेपणी मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उगडापणाच्या पुस्तकांतलें वाचप. सरकार एक झुजू सुरू जालें. मिंगेल आनी ताचे दूत महासर्पा विरोध झुजाक देवले. महासर्प आनी ताचे दूती बरान झुजले, पूण शेकी हे चलवाले आनी सर्गा वयलो जागो ताणें होगडायलो. ह्या महासर्पाक म्हणजे देवचार वा सैतान म्हणटात. त्या आनी सगळ्या संवसाराक आडवाटेक व्हरता त्या आदिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो. ताका आनी ताच्या दुतांक भुमीक शेवटिलें. तेदवा सरकार एक ताळो हांवें आयकलो. आतां जाल्यार तराण आयलें. देवाची पदवी आनी रजवडकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार सापीत जालो. कारण आमच्या भावा विरोध फिर्या सांगताल्याक, म्हणजे दीस रात ताचेर देवा समोर सूख मांडतेल्याक काण धरणीक शेवटिला. शेळयेच्या रक्ता वरवीं आनी आपणे परगट केल्ल्या संदेशाक साक्ष दिवन तांणी ताचेर जैत वेलां. कित्याक आपल्याच जिवाची तांणी परवा केली ना. मोरूंक लेगून तांणी फाटीं केलें ना. संतोष पावा तुमी आकाशानो आनी आकाशी जियेतेल्या तुमी निवासानो. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या दुता मुखार तुझे कीर्तन गायता. तुज्या दुता मुखार तुझे कीर्तन गायता. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासता सर्वेस्परा. कित्याक हांवें उसारलेलें प्रार्थना तुवें आयकून घेतलें. तुज्या दुता मुखार तुझे कीर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका साश्टांग नमस्कार करता.
तुज्या दोतों मुखार तुझें कीर्तन गायता. तूं बरो आनी विश्वासी देखून तुज्या नांवाची स्तुती गाता. वय सक्तां प्रास व्हरतें तुजें नांव, त्या नांवा वरन व्हरतें तुजें उतर. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका खाण दिलें. म्हजें काळीस घट कर, म्हाका धैर्यान भरलोय. तुज्या दोतां मुखार तुजें कीर्तन गायता. तुज्या तोंडांतलीं उतरां आयकून सर्वेस्परा संवसारांतले राजा तुका दिनवासतले. सर्वेस्पराची महिमा कितली व्हरती अशें म्हणून सर्वेस्पराच्या वाटा विशीं वखणतले. तुज्या दोतां मुखार तुजें कीर्तन गायता. हालेलुया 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 हालेलु हालेलु हालेलुया. ताच्या दळपरानो ताची खुशी जारी करतल्या सेवकानो सर्वेस्पराक वंदिया. हालेलुया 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 हालेलु हालेलु हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सांजवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी आपणा सरशी येतल्या नथानेलाक पळोवन जेजून म्हळें, पळया एक खरो इस्रायेलकार, हाचे थंय कसलोच सुखपट ना. नथानेलान जेजूक विचारलें, तुका कशी म्हजी वळख? जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, फिलिपान तुका आपोवचे आदीं अंजुराच्या रुखा मुळी तूं आसतना हांवें तुका पळयलो. नथानेल ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री, तूं देवाचो पूत. जेजून ताका म्हळें, अंजुराच्या रुखा मुळांत हांवें तुका पळयलो म्हूण हांवें म्हळें देखून तूं सतमंताय. हाचे प्रास वर्ती घडिता तूं देखतलोय. आनी उपरांत तो म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगता, सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशा पुताचेर देवाचे दूत सडलेले देवलेले तुमी देखतल्यात. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभ तुज्या उतरा वरवीं बक्षू पातकां आमची वाडो भवत तामसो. सोम्या जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो भयणीनो, आंज बडवे देवदूत सर्गा आनी संवसारा मदें मध्यस्थ जावन देवाची सेवा करतात, आमची सेवा करतात म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट करता. त्या देखून आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, जेजून सांगची ती उतरां, देवदूत सडचे आनी देवचे तुमी पळयतल्यात. सडटात ते देवाची सेवा करूंक, देंवतात मनशाची ती सेवा करूंक. आनी आज प्रत्येक जावन ते एक महादेवदूत मिंगेल, गब्रिएल आनी रफायल हांची परब आमी संभ्रमत आसतना ह्या तेगा देवदूतांचें महत्व आमी समजा जाय. मिंगेल ह्या सेंट मायकल म्हणटा आमी, त्या शब्दाचो अर्थ जावन आसा मायकल म्हळ्यार देवा बरी म्हणलो अर्थ. हू इज लायक गॉड. तो भावार्थाचो झुजारी म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां ताची वळख दिता. हेच्या पयल्या वचपांत आमी ह्या विशयांत आयकलें. सा मिंगेल कशें सैताना विरोध झुजोवन तो जैते वंश जालो म्हणल्यार थंयसर उल्लेख उगडापणाच्या ग्रंथांत आमी आज आयकलें. आमच्याय आत्मीक काळोखांत आमी संवसारी संगतीतावन अलग रावूंक आमकां ताची ससाय गरजेची. आनी ती ससाय आमी दिसपरती मागता. दुसरे मोगाच्या भाव भयणीनो, गब्रिएल म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ, गब्रिएल म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ जावन आसा देव म्हजें बळ. देव म्हजें बळ म्हणल्यार तो शब्दाचो अर्थ दैवीक उगडापणाच्या संदेश तो आमकां हाडून येता. देव कितें आमकां ताच्या भुरग्यांक सांगूंक आशेता तो संदेश गब्रिएल बडव्या मुखांतर तो आमकां दिता म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. आनी हाचे उल्लेख सभार कडेन पवित्र पुस्तकांत आमकां पळोवंक मेळटात. मोरयेक, जुजेक, जकारियाक आनी सेरसबारांक
गब्रियल बडवो तसो संदेश देवाचो हाडून येता. त्या देखून मगाच्या बाबरीनो आमी गब्रियल बडव्या बरी देवाच्या त्या संदेशाचे देवाच्या उतराच्या परगडण्याचे दूत सदांच जावन वावरूच्याक भगवंतू गब्रियलाची मजत आमी मागची गरज आसा. तिसरे मगाच्या बाबरीनो रफायल देवदूत जावन आसा. देव गूण करता म्हणल्यार शब्द आसत रफायल. तो बी ताच्या ग्रंथांत आमी ह्या विशयांत वाचता. तो बी ताक कुर्डेपणांतावन सुटका दिल्लो दूत जावन आसा रफायल. आमच्याय आत्मीक तशेंच भौतीक कुर्डेपणांत सबारपणी ते दैवीक सकत आमी जोडच्या पासत. दैवीक सतां कितें देव आमकां उगडापे करता ते आमी जाणा जावन त्या सता प्रमाणे आमी जिवच्या पासत आमी भगवंतू रफायलाची मजत मागास जाय. मातणी कितें आमची पिडा शिडा आसा आमकां अस्कत करता आमच्या संवसारी जिवितांत ते हर एकाचे जैत व्हरूंक भगवंतू रफायल बडव्याची मजत आमकां गरज आसा ती आमी मागास जाय. तर आज मुगाच्या बाबडीनो ह्या तेगाय महादूतांक आमी मान करता आसतना तांच्या आश्रयाकाल ससायकाल सदांच रावून सोम्याक मानून जितसले चिनिया संवसारांत आमी जिवच्याक प्रत्येक जावन ह्या बलिदाना वेळार आदार आमी जोडया. गीत नंबर C38 C38. संतोष बोरितायच्या वरत्या दिसा काणीक घेवन आमी आयल्या बापा ओपून दिता वरत्या मोगान तुका स्वीकार तूं करिये बाबा स्वीकार तूं करिये बाबा. मुंडो गोवाचो मायंदाकाचो फळ भोंवटीचो आमच्या कश्टाचो मुंडो गोवाचो मायंदाकाचो फळ भोंवटीचो आमच्या कश्टाचो स्वीकार करून घे बाबा बदंगता मासान क्रिस्ताच्या स्वीकार करून घे बाबा बदंगता मासान क्रिस्ताच्या. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनशे बलिदान ह्या बुंड्या बायना सोबे आमच्या सत सवानी आमच्या गरजा सोबे आमच्या दिनयाच्या समर्पणा सोबे सर पदवेदाद बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां मागया. बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयशे बजाद आवाज सर्वेस्पोर म्हणून घेव. महिमेवोन देवा आमच्या सर्गींच्या बापा हो कण्णेचो यज्ञ आमी तुका समर्पिताव. देवदूतांच्या मनियरपणान तुजे मुखार तो पावो आनी तांच्या आदारान आमच्या जिविताची बेटवणी परमळीक दुंपा बरी तुजे मुखार सदां सडो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या विश्वासी देवदूतांक आनी मा देवदूतांक वाखणतना तुजी महिमा आमी वाखणताव. कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रचणाराक आमी मान दिताव. तांकां जर इतलो मान फावो कितलो अदीक तूं व्हरतो आनी वंदन फावो आसलोलो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुज्या महिमेन संतोश वय सरकार हिशोब नातलोलो देवदूतांचो दळबार तांच्या संगता तुका प्रणिपात करून आमी संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र
दळबारांचो सर्वेस परतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावे येता ताका जय सर्गी तुका जय जय बापा खरंच तू पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झरे तुझ्या पवित्रत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरान सोंसोवच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची तेच बरी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात Favor so good purgatoria Jesu melo Jesu जीवन झाला Jesu नव्या येतलो बापा जेजूच्या मरणासो पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराक कॅपितमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियाव सौदव आमच्या भगियन बापा पिटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इस्तेगदे मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मोरये देवाचे माये संगाती भगियन जुजे तुजो निश्कळंक पती भगियंत धर्मदूत भगियंत आर्नल्ड जॉन्सन जुजे फेर्नांडो मिर्सन एसपीडीचे सर मार्तीर आनी सर कोणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पोनान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन सोम्यान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक उलो मारया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नान वरांतले आमकां तूं निवार दया करून या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशा नत्रेक तेलाक आमकां तुजे उदार काकोलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय त्या जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी ह्या जंगसर जमलेल्या आमकांय सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान रावंक आमकां शत्रेगाचे दीस घाले तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा सुमेस्तांक शांती समाधान देणे कोटान सांबाळ जो जियेताय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो
मोगा सो एक सो गुत जावन समयाची शांती एकामेका पटवया क्रिस्त शांती तुमकां देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो देवाची ती शळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शळीत एकवटार रावचे आमी सर्व सुभागी सम्या ते म्हणजे भितर येवचे म्हाका फावो ना पूण देवतान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं आमेन गीत नंबर E20 E20 स्वादिक जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता मेजूंक जावचें ना तुजे स्वरूपका राखताय म्हाका सदां तूं मोगा भक्तीन मागता हांव जामून तूं उदा जीवन मुजें धनिया कर नंद काळजांत आशा स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता सगळ्या काळजान सर्वेस्परा हांव तुका वाखणटा तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन हांव गायता प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा सर्गींचो उंडो आमी घेतला ह्या उंडाचे गटायेन सर्गींच्या मार्गार आमी थिरायेन फुडें वचूंक तुजे दूत आमकां जतनायेन राखो म्हणून आमी विश्वासान तुजे लागीं मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो सरपोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार आमचो देव ताका वाखणुया व्हरतो आमचो देव ताका महिमा दिवया व्हरतो आमचो देव ताची स्तुती करया व्हरतो आमचो देव ताका अर्गां दिवया सोवे औंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्परांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन